सोसायटीनी नोंद जाल्ल्या PWD कर्मचाऱ्यांच्या भुरग्यांक सरकारी सेवेंत आस्पावन घेवचे अशी सुप्रीम कोर्टाची ऑर्डर असली ती सरकारान चालीक लावना। तशेंच PWD कर्मचाऱ्यांक सुविधा मेळोवन दिवच्यो हे खातीर आयज कर्मचारी मडगांवचे लोक अदालतीन गेल्ले। कामगारांक न्याय मेळटलो अशी तांकां आस्त आसा। आज आमी आसात ते लोक अदालत जी मडगांवची लोक अदालत आसा ह्या लोक अदालती आसात आनी आज एक बरो निर्णय जावपाचो आसा तो म्हणजे जाल्यार जे PWDचे सोसायटी अंडर जे कामगार आसात ह्या कामगारांचे खंय तरी अन्याय जाले कडेन आसा तांकां कसली फॅसिलिटी मेळना आनी हेजे खातीर तांकां खूब त्रास जाले कडेन आसा। ह्या त्रासा खातीर ते लास्ट हायकोर्टाक गेले, हायकोर्टा साकून ते सुप्रीम कोर्टाक गेले आनी सुप्रीम कोर्टान एक ऑर्डर दिली की हें जें प्रकरण आसा हें लोक अदालत जें आसा मडगांव हें कंप्लीट करतले आनी ते न्याय दिता म्हणून एक परते हायकोर्टा साकून सुप्रीम कोर्ट आनी सुप्रीम कोर्टा साकून मडगांवचो जो कोर्ट आसा लोक अदालत हितून पावले कडेन आसा। ह्या भुरग्यांचेर खूब अन्याय जाले कडेन आसा। हे कंटाळले आनी कंटाळून हे काडले आनी कोर्टाक गेले। आज लोक अदालतान तांकां आनी एक डेट दिले कडेन आसा 29 तारखेर। ह्या 29 तारखेर कितें म्हण तें कळटलें की लोक अदालत आसा हे फक्त न्याय दिवपा आसा की कॉम्प्रोमायज करून त्या जाग्यार हांकां बसोवपाक। पण PWDची जे वर्कर्स आसा हांकां खंय तरी न्याय मेळपा जाय। हो इश्यू म्हणल्यार जवळ जवळ 1200 हे वर्कर्स प्रायवेट कॉन्ट्रॅक्टर अंडर काम करताले। खंयच्या कंपनी? PWD गव्हर्मेंट प्रायवेट कॉन्ट्रॅक्टर अंडर काम करताले। मागीर ते प्रायवेट कॉन्ट्रॅक्टर तांकां पयशे बी सारके दिना म्हणून PWDन गव्हर्मेंटान सोसायटी फॉर्म केली आनी त्या सोसायटीचे चेअरमॅन जावं सगळे वायस चेअरमॅन कोण आहा ते सगळे गव्हर्मेंट ऑफिसर म्हणजे ती गव्हर्मेंटाची अशी सोसायटी आसता। 2003 सोसायटी फॉर्म केले आनी हे सगळे 1200 आहा ते तांकां सोसायटी भितर घेतले 2003। आतां ते 20 वर्सां जाली काम करतात। मदीक कितें जालें 2013 तांकां कॉन्ट्रॅक्टराच्यान टेम्पररी स्टेटस दिलो। 2013 साकून टेम्पररी स्टेटस दिलो म्हणजे स्केल पळय आसा PWD एम्प्लॉय लागता ती तांकां दिली। 7th कमिशन दिवना आनी तांकां रेगुलरायजेशन करूना। रेगुलरायजेशन करूना म्हणजे तांकां ते लीव बी मॅटर्निटी लीव आनी CL PL बी ते कसलेच बेनिफीट ना। लोनाचे बी कसलेच बेनिफीट ना। हावजींग लोन जावं स्कूटर लोन कांयच बेनिफीट ना आनी रिटायरमेंट जातकीर तांकां फक्त 3 लाख कितें मेळटा तुगेले 3 लाख कितें मेळटात रिटायरमेंट बेनिफीट सोसायटीचे कितें इन्शुरन्साचे कळ्ळें। मागीर तेन्ना मागीर टेम्पररी स्टेटस घेतलो। टेम्पररी स्टेटस घेवन आतां 10 वर्स जालीं 2013 दिल्लो। मागीर आमी हायकोर्टाक घाली रिप्रेझेंटेशन बी दिलें। CMा कडेन हांव 2 फावटी गेल्लो। CM करता म्हणटा आनी मागीर कांय म्हाका कळ्ळें हो कांय करपाना म्हणून हांवें ते मागीर ते हायकोर्टाक घाले तांचे सगळ्यांचे हें घेवन तांकां हांवें सगळे पेपर बी काडले भरपूर पेपर काडले। मागीर ते दिना मेळत ना बी म्हणून आनी हायकोर्टाक घाले। हायकोर्टान ती आमची केस भायर मारली म्हणल्यार आमी सुप्रीम कोर्टाक गेले। आतां हांगा कितें आसा टेम्पररी स्टेट हे PWD कितें करता टेम्पररी स्टेटस पळय आमकां दिल्या म्हणजे स्केल पळय दुसऱ्या पळय PWD लागता ती आमकां दिल्या आनी कॉन्ट्रॅक्ट वर्कर हांगा एक करता ते एक जायना। कॉन्ट्रॅक्ट वर्कर म्हणल्यार तुका एक डेली वेजीस जावं मंथली कितें 450 डेली वेजीस हे कॉन्ट्रॅक्ट वर्कर। आमी पे स्केलाचे आसा। कॉन्ट्रॅक्ट वर्कर आनी टेम्पररी स्टेटस एक जायना आनी ते उमादेवी जजमेंट आनी खंयची सुप्रीम कोर्टा जजमेंट तो आमकां लागना कित्याक आमी टेम्पररी स्टेटस आमी कॉन्ट्रॅक्ट वर्कर न्ही। मागीर ते आमी सुप्रीम कोर्टाक घाले। सुप्रीम कोर्टान 2-3 हियरींग जाली आनी सुप्रीम कोर्टान ते कितें केलें लोक अदालतां हांगा धाडला गोंयांत। आतां लोक अदालतां ते चालू आसा। आतां गव्हर्मेंट इतलें म्हणटा 23-20 वर्सां काम करून दवरतो हांकां आनी कितें जालें हायकोर्टान एक ऑर्डर दिली 2014 हायकोर्टान ऑर्डर दिली तातूंत क्लियरली म्हणलां जशी जशी वेकन्सी जाता ते हांकां घेवपाचें म्हणून सगळ्यांक वेकन्सी क्रिएट जाता तशें घेवपाचें। आनी वेकन्सी जाले आसतना आनी 1200 दुसरेच बल्ले दवळीकार आशिल्ले तेन्ना PWD मिनिस्टर हांकां तशें उडयलें। हायकोर्टा ऑर्डर ती कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट एक्चुअली तो फॉलो करनासतना आनी आपल्याले 1200 खंयचे बल्ले तातूंत प्रिंसिपल चीफ इंजिनियर उत्तम पार्सेकर सामील आहा।
ताजेर कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट येवपा जाय आमच्या कोतान तरी आमी मागतले. गोवा 365 खातीर रमेश नाईक राव, जवाहर बर्वे आणि ओमकार देशप्रभू.